देवाचे वेदी सोरी हांव येता, कुशलकाय संतोष म्हाका दितल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी विस्वास दवरून हांव येता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुजो उंची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. देवाचे वेदी सोरी हांव येता, कुशलकाय संतोष म्हाका दितल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी विस्वास दवरून हांव येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सोबे आसूं अशें म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या भेटेक आमी सुरवात दिल्या. देवाची कृपा जावन आसा आंगोस्त्र आमच्या जोण एकल्याच्या आत्म्याचें. देवाची कृपा जावन आसा उजवाड संवसारांतल्या जिविताचो आनी सर्गीच्या वैभवाचो. हीच कृपा जी आमी आमचे सगळें क्रिस्ताची आनी देवाची आसल्या पुरो म्हूण मागून ह्या मिसाक सुरवात करता. ह्या कृपेन जी आमच्या बावतिजमा दिसा पयलींच आमकां मेवल्या, ह्या कृपेचो उजवाड जेजूक परत आमी रूप पळयतल्या त्या दिसा पासून आमी राखूंक सांबाळूंक आनी वाडोवंक ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी हीच देवान फुंक्याची दिल्ली आपल्या अनुभवीक आत्मीक जिविताची कृपा संवसाराच्या वंडावण्याक लोबून देंवचाराच्या काळोखाच्या करण्यो करून येवजण्यो येवजून आनी कार्यां करून जायते पावटी आमी ओगडायल्या. उजवाडाची मनशां कशीं उजवाड घेवन जेवचे बदलेक काळोखाच्यो करण्यो आपणावून करून आमी उजवाड आमच्यांतलो पयस केला. देखून देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच अंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमचीं पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. जाणें आमकां ह्या संवसारांतल्या जिवितांत आपल्या कृपेन भरल्यात आनी जो आमकां सर्गीच्या कृपेच्या जिविताक चलोवन व्हरता त्या त्रियेक देवाक दिनवासून म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर
तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या कोनवाळ्या बापा, आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्यांक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाणवाय पोरजोडीत, तिचो पोरजोड उणो जायना. तिचो मोग करतात तीं तिका रोखडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं हांव तिका सोदतल्यांक कसलीच आडखळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चिंत दवरूंक सुपूर्ण जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावता तो रोखडोच हुस्क्या मेकलो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगळ्याक भोंवता आनी तांचे वाटेरूच मोहिपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगळ्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. परत म्हणया, देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुखी भूंय उदकाक रावता, तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळयोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो धादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बेजार, तूंच उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. भाग्योन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेली पयली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, बरवसो नासलेल्या हेरां मनशां परी तुमी खंती बरीत जायना जावंक मरणाची न्हीद न्हिदतल्यात तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्लीं म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बाबार दवरून मेल्यांत तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकोवणेंतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिबीं उरतल्यांव तीं मेल्यांत तांचे आदीं वेशिना. तर हुकूम परगडटल्या महादेवदूतांचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कुर्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बाबार दवरून मेल्यांत तीं पयलीं पुनर्जिवंत जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिबीं उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर तांचे बरोबर
कुपांचेर उखलून व्हरतले म्हणटूच आमी सदांकाळ सुमया बरोबर आसतल्या देखून ही उतरां मनान धरून एकामेकाक बुजवून दियात. देवाचें उतर हें देवाचे बुडपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi sorves porak zoi, zoi sorves porak zoi zoi, zoi sorves porak zoi, zoi sorves porak zoi zoi. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सुमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. Zoi sorves porak zoi, zoi sorves porak zoi zoi, zoi sorves porak zoi, zoi sorves porak zoi zoi. Sorves por तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मध्यानेर बोवाळ आयकूंक आयलो. पळयात न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवल्यात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतल्यागेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक येता म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्र्यांत भितर सरल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणोंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटूच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू स्वर्गा राजाची शिकोवण सासनीक जिविताक उपकारता तें सगलें वपारींनी आमकां शिकयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत सर्गीच्या राज्या विशीं शिकोवण दिता आसतना ही 10 आंकवारीची वपार जेजून आमकां सांगल्या. जातूंत 5 शाणो आंकवारी जाल्यार 5 पिश्यो. तांचें कार्य आसलें न्हवऱ्याक येवकार दिवंक दिवल्यो पेटलेल्यो घेवन. पूण जेन्ना न्हवरो पावता तेन्ना शाण्या लागीं पेटलेल्यो आनी सुबेज तेल आसलेल्यो देखून तांच्यो ह्यो दिवत्यो घेवन
ती न्हवऱ्या सांगाता भितर सरूंक पावतात, पूण पिश्यां लागीं तेल नासलें देखून वेळार तेल हाडूंक धांवतात आनी तांकां लग्नाचें दार बंद जाता. ह्या वपारींतल्यान जेजू जसो शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक तो आमकां म्हणटा, सगल्यांक देवाच्या भुरग्यांक जागृत रावंक आपयता सर्गीच्या जिविता खातीर, सर्गीच्या जिवितांत भितर सरचे खातीर. जागृताय ह्या संवसाराच्या पळयणा वेळार. कसली जागृताय? कुरपेचें जिवीत जियोवन पातकाचें जिवीत सोडून देवाच्या संबंदान जियोवन देंवचारां सोशिल्लीं पयस रावंक, ही जागृताय. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या बावतिजमा दिसा देवान ज्यो दिवल्यो घेवन आमी ताका येवकार दिवचो आसा आमच्या जिविताच्या शेवटाक, त्यो दिवल्यो पेटयल्यात. आमच्या बावतिजमा दिसा जेन्ना पवित्र उदकान आमचें मूळ पातक भोगसलें, त्याच दिसा देवान आमच्या जिविताची ही दिवती आपल्या कुरपेच्या तेलान पेटयली. आनी त्या दिसा याज्ञिकान हेंच कुरपेचें म्हणजे जेजूचें आंगोस्त्र आमचेर घालून आमकां अशें म्हटलेलें, तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं न्हेसलाय. ही दोवी न्हेसोवन तुज्या क्रिस्ती व्हडविकेची भायली खुणां जावं. ती तुज्या सोयऱ्या दायऱ्याच्या शिकोवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावो पर्यान नितोळ सांबाळ. तुजी कुरपा जी तूं आयज आपणायताय, जें जिवीत देवीक जिवीत, क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्ताचें आत्मीक जिवीत तुका देवान दिलां, तें तुजें आंगोस्त्र, तें नितोळ सांबाळ. सासणाच्या जिविताक पावो पर्यान म्हणजे तें ओगडाय नाका, तुजी कुरपा ओगडाय नाका. तुजें तेल तुज्या दिवल्यांत आसूं दी आनी सुबेज तेल तुजें जावं दी, वाडोवं दी. हें कुरपा तशी जी देवान तुका दिल्या ती सांबाळ आनी ती वाडय, कित्याक ही कुरपा तुका गरजेची सासणाच्या जिविताक पावोवंक आनी पावो पर्यंत ती सांबाळ. रोखडेंच मागीर याज्ञिकान आमच्या आवय बापाय कडल्यान वात घेवन ह्या पास्काच्या वातींतल्यान पेटोवन आमच्या आवय बापायक पदोन मदोनीक दिवन म्हटलेलें, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो. आनी मागीर अशें प्रार्थन केल्लें, ओ अशें आवय बापायक म्हटलेलें, आवय बापायनो आनी पदोन मदोनो हो उजवाड सदांच जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात. ह्या तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्तान उजवाड दिला. सोम्या येता तेदना सर्गीच्या राजान सगल्या भक्तां बरोबर ताका भेटच्याक उजवाडाचीं भुरगीं कशें तें सदांच चलूं आनी भावार्थाची दिवती पेटलेली सांबाळूं. भावार्थाची दिवती, कुरपेची दिवती, जेजूच्या जिविताची दिवती तें पेटलोली सांबाळूं. जेन्ना सोमी येता तेन्ना ती पालोय ना जावंक आवय बापायनो तुमी ह्या भुरग्याक आदार दिवंक जाय. म्हणटकूच आमकां आमच्या बावतिजमा दिसा ह्या धव्या आंगोस्त्राच्या खुणयेंतल्यान आनी ह्या पेटलोल्या वातींतल्यान आनी त्या पवित्र उदकांतल्यान देवान आमच्या जिविताची पणटी पेटयल्या. आत्मीक जिविताची पणटी, कुरपेच्या जिविताची पणटी पेटयल्या आनी ती सदांच जोळटी दवरूंक. सोमी येसोर वो सोमी आमकां मेळोसोर, सर्गीच्या जिविताक आमी पावोसोर ती जोळटी दवरूंक, आमचें आंगोस्त्र नितळ दवरूंक आमकां आपोवणें केलां. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें, जेन्ना न्हवरो पावलो लग्नाच्या वस्त्र्यान भितर सरपाच्या वेळार शाण्या 5 जाणां लागीं सुबेज तेल आसलें आनी देखूनच तांच्यो दिवत्यो पेटलेल्यो आसल्यो आनी देखून ती न्हवऱ्या सांगाता भितर सरूंक पावली. पूण पिसाट आसलें तांचें तेल काबार जाल्लें आनी ताणें सुबेज तेल हाडूंक ना, देखून ती युक्त जावंक नात न्हवऱ्या सांगाता लग्नाच्या वस्त्र्यान भितर सरूंक. म्हणजे ही गोत आमच्या जिविताची.
जी कृपा आमच्या बावतिजमा दिसा देव आमकां दिता ती आमी मोरो पर्यंत सांबाळूंक जाय आनी वाडोवंक जाय. देवीक जिवीत देवाचें आसणें आमचें आमी सांबाळूंक जाय, वाडोवंक जाय. कित्याक जो कोण कृपा घेवन जियेता आनी जाच्या मरणाच्या वेळार जाच्यान कृपा आसा ताका सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक युक्त फावो जाता. कित्याक सर्गीचें राज कृपेन भरलेल्यांक, सर्गीच्या राज्यांत कृपा नासलेल्यांक, कृपेन जेनात ओ कृपा ओगडायल्या तांकां सुवात ना. कृपा देवान आमकां दिला कित्याक ही कृपा आमी जिवन, ही कृपा वाडोवन आमी मागीर कृपेच्या जिविताक पावचे खातीर ही कृपा देवान आमकां दिल्या. देखून ही कृपा, हें पवित्रपण, हें भाग्यवंतपण हो दैवीक जिविताचो उजवाड जो देवान आमकां दिला तो आमी देवाच्या संबंदान रावन वाडोवंक जाय आनी मोरो पर्यंत सांबाळूंक जाय. कित्याक होच उजवाड, हीच कृपा आमकां सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक आदार जातली. पूण ती नासतना ती तर आमी ओगडायली ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार. काळोखान जियोंक आपयता ताच्या फाटल्यान वचून, न्हय उजवाड दिता आनी उजवाडान जियोंक आपयता ताचे फाटल्यान न्हय, पूण काळोखान जियोंक आपयता आनी काळोखाच्यो करण्यो करूंक आपयता, संवसाराच्यो लोबदावण्यो संवसाराक लोबदोवन जियोंक आपयता ताचे फाटल्यान आमी गेलीं जाल्यार आमी उजवाड ओगडायतले, आमी कृपा ओगडायतले. त्या पिसाट आंकवाऱ्या भाशेन मरणाच्या वेळार आमचे लागीं कृपा आसची ना. कित्याक काळोखाचें पातकाचें जिवीत जिवन, वोंडावण्यांक लोबदोल्लें जिवीत जिवन आमी आमची कृपा ओगडायली आनी आमचे लागीं तेल ना आसचें ना. आमच्यो पोंट्यो, आमच्या जिविताच्यो पोंट्यो, कृपेच्यो पोंट्यो सासणीक जिविताक सांबाळूंक वो कृपेच्या जिवितान भितर सरूंक. आनी देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां जेजू आयज शिडकावन म्हणटा, जागृत रावात, तयार रावात. मनशाचो पूत केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. तुमचो वेळ ताका मेळूंक जोडटीक केन्ना येतली तुमी नकळोत. तुमचेर मरण केन्ना येतलें तें तुमी नकळोत. देखून सदांच जागृत रावात. तुमच्यो दिवल्यो पेटलोल्यो सांबाळात, तुमची कृपा सांबाळात, तुमचें तेल सांबाळात, तुमचें तेल वाडोयात, तुमचें कृपेचें जिवीत वाडोयात. ही कृपा देवान दिला म्हणटोच ती कृपा राखूंक आनी सांबाळून देवाचेर दवरलेलें आसा. आनी ती कृपा वाडोवंक आमी देवाच्या संबंदान जियोवची गरज आसा. देंवचाराच्या संबंदान जियेलीं, संवसाराच्या संबंदान जियेलीं, आशाच्या वोंडावण्याच्या संबंदान जियेलीं आमी देवा सरशीं पयस येता आनी आमची कृपा आमी ओगडायता, उजवाडांतली काळोखांत वेता. आमच्यो पोंट्यो जिविताच्यो पालवतात आनी आमची कृपा आमकां उणी जाता. आनी तेन्ना आमी आमचें सासणाचें जिवीत ओगडावंक शकता. आनी देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ही कृपा सांबाळूंक आनी सोम्याक रूप आमी मेळटल्या त्या दिसा ती ओदीक आमचे लागीं आसूंक ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार आमी ह्या कृपा दितेल्या जोरीशीं वचूंक जाय. म्हणजे देवाच्या संबंदान आमी जियोंक जाय. आनी देखून आमची क्रिस्ती मुळावी दोतोन आमकां सांगता, तुका देवान रचला, तुवें देवाक वळखूंक, देवाचो मोग करूंक, देवाची सेवा चाकरी करूंक आनी मेल्या उपरांत ताच्या सांगाता आसूंक. ताच्या सांगाता आसूंक ह्या संवसारांतल्या जिवितान हो संबंद ताका वळखून, ताचो मोग करून, ताची सेवा चाकरी मनशाच्या मोगांतल्यान आनी सेवे चाकरेंतल्यान करून आमी आमची कृपा वाडोवची गरज आसा. अदीक कृपेवंत आमी जावची गरज आसा. भाग्यवंत कृपेवंत जाले कित्याक ते देंवचारा फाटल्यान वचूंक नात, ते संवसारा फाटल्यान वचूंक नात, पूण ते देवाच्या आपल्या रचलेल्या देवाच्या संबंदान जियेले. ते अदीक आनी अदीक देवाक वळखूंक पावले. ते अदीक आनी अदीक देवाचो मोग करूंक वावुरले. ते अदीक आनी अदीक देवाची आनी पेल्याची सेवा चाकरी करूंक पावले. देखून तांकां आमी म्हणटा भाग्यवंत, होली, पवित्र, सांत. हो संबंद देवा लागीं आमकां भाग्यवंत करता. हो संबंद देवा लागीं आमकां कृपेन भरता. हो संबंद देवा लागीं आमच्या दिवल्यांनी आनी आमच्या आयदोळांनी कृपेचें आनी दैवीक जिविताचें तेल वाडयता.
पूण हो संबोवन देवा लागीं ताका वळखूचो, ताचो मोग करचो, ताची सेवा करची आमी तोडटा आनी देंवचाराचो आनी संवसाराचो वळख घेवंक वावुरता, देंवचाराची आनी संवसाराचो मोग करता, देंवचाराची आनी संवसाराची सेवा चाकरी करता, वस्तूंची सेवा चाकरी करता, तेन्ना आमी आमकांच पिशेपणान भितर काडटा, आमी आमचो संबंद देवा लागीं तुटयता आनी आमची कृपा आमच्या जिवितांत देंवपाची ती उणी जाता आनी आसा ती बीन आमकां ना जाता. आनी तेन्ना आमी सर्गीच्या राजाक भितर सरूंक पुर्ती जायनात. देखून आयज जेजू आमकां हुस्कायता आनी तो हुस्कायता म्हणून तुका दिल्ली बावतिजमा दिसाची कृपा, दैवीक जिवीत, पवित्रपण, भाग्यवंतपण म्हज्या म्हणजे तुज्या देवाच्या संबंदान जेवन वाडोय आनीक जेन्ना तूं हो संवसार सांठलोय तुज्या मरणांतल्यान हीच कृपा, हेंच दैवीक जिवीत तुका आदार जातलें त्या सासणाच्या कृपेच्या दैवीक जिवितांत भितर सरूंक. मोगाळ भाव भयणी, जावं दी आमचे अत्रेक जशें जालें अत्रेक बाग्यो इनास दे लॉयला हाचे. बाग्यो इनास दे लॉयलान देवाक अशें मागणें केलें, देवा म्हाका आदार दी तुका ओदीक वळखूंक, देवा म्हाका आदार दी तुजो ओदीक मोग करूंक, देवा म्हाका तुजो आदार दी तुजी ओदीक सेवा करूंक आनी असल्या संबंदान तुज्या जिवितांत हांव भाग्यवंत जावं. हेंच मागणें आमचें जावं दी. देवा आमकां आदार दी, न्हय संवसारा फाटल्यान धांवूंक, न्हय देंवचाराच्या ताळण्यान पडून संवसाराचे आशेक बुलोवंक, पूण देवा आमकां दी आदार दी तुज्या संबंदान जिवंक आनी ह्या संबंदांतल्यान तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक, तुजी आनी भावा भयणाची सेवा चाकरी मोगांतल्यान करूंक आनी आमच्या जिविताची कृपा वाडोवंक. हें आमचें तेल जें आमकां गरज आमच्या जिविताची दिवती सासणाक पेटलोली दवरूंक, तें कृपेचें तेल आमच्यांत वाडोवंक हो संबंद तुजे लागीं आनी मनशां लागीं मोगाचो, सेवे चाकरेचो जायसो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आनी असलें कृपेचें जिवीत जिवंक सगळे आमचे प्रयत्न करूंक देवाचो आदार ह्या मिसांत आमकां मागुया. ह्या वेळार उबी रावून आमच्या भावार्थाची स्वता आमी सगळीं उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बावतिजमा दिसा मेळ्ळेली कृपा आमी सांबाळूंक आनी ती वाडोवंक देवाच्या संबंदान ताका वळखून ताची सेवा मोग करून जेतलीं भुरगीं आमकां कर म्हूण बापा लागीं मागून आनी आमकां कृपेन बोलयली सदांच ह्या संवसारांत आनी सासणाच्या जिविताक सांबाळ म्हूण मागून कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्तांचें बरेपण चिंतून सगल्यांच्या जिविताच्यो दिवट्यो पेटलेल्यो सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सुर्गीचें राज आसा हें मनान दवरून पुरचे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका,
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी हांगा एकठांय जाल्यान ती आमचे सगळे पिशेपण पयसावून सुर्गीच्या राजा पासत गोड शाणेपण जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयज वेदी सेवका खातीर मागतना ताणें सदांच सोत्रायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या स्वभावांतल्यान गोवाय दिवन जिवूंक आनी तांचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फावो जावंक खेरीत तांकां बापाची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. कृपेवंत आनी उजवाड्याच्या बापा, तुजीं भुरगीं कशीं ह्याच कृपेन बावतिस्मा दिसा सावन मरोपर्यंत जिवंक, ह्याच उजवाडान जिवंक आनी होच उजवाड सदांच जळटो सांबाळूंक तुज्या कृपेन जिवंक तुजो आदार मागून ह्यो गरजो तुजे मुखार दवरल्यात त्यो आमकां फावो कर. उजवाडांतलीं काळोखांत वचूंक आमकां दिनाका आनी आमच्या जिविताची कृपा ओगडायना जावंक आमकां बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्परा सृश्टेच्या रोसनारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसनारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समरोम आमी चलयता आनी ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे म्हूण आनी आमच्या दिसपट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासनाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका चोय चोय. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका चोय. उत्सर्गी तुका चोय चोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja, Jezu melo, Jezu żywon zala, Jezu nowianie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भाग्यवंदर दुता आनी सोरगाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पुदेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमकां रोचल्यात सासणाच्या जिविता खातीर आनी ह्या सासणाच्या जिवितांत भितर सरूंक आमचें जिवीत सदांच उजवाडाचें कृपेन भरलेलें ह्या संवसारांत जावंक जाय आनी ही कृपा आमी वाडोवंक जाय आनी सांबाळूंक जाय. हेंच करूंक म्हणजे कृपेचीं कशीं भुरगीं बापाचीं आमी ह्या संवसारांत जिवंक काळोखाच्या देंवचाराच्या संवसाराच्या वोंडावण्यांक ताळण्यांक आमी सदांच ना म्हणूंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जचे येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकळूत कर. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी कृपेच्या जिवितान आमकां भरता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुमचे तरेव म्हाका फावना, चतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सर्गीचें बोड, कुरपा, उजवाड खऱ्या मोनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोखच्याक. तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. आमकां सदांच उजवाडाचीं भुरगीं कर आनी आमची कृपा सांबाळ आनी वाडय. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बावतिजमाच्या दिसाचो उलो मनान धरून आमचें आंगोस्त्र कुरपेचें पवित्र सांबाळूंक आनी आमच्या कुरपेची दिवली जिविताची पेटलोली सांबाळूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमचो देव उजवाड आत्म्याचो काळो सोंपयलो ताणें आन आपल्या भुरग्यांक उजवाडांत हाडलीं. आपणाच्या गोपान मोगान घेतली.